यूट्यूब फॅमिली कशें हाय सगळीं. सो आमी सगळीं हाय बरीं आनी व्लॉग अशें आतां 12:30 स्टार्ट केला. म्हाका ओडो व्लॉग घेवपा मेळ्ळो ना बिकॉज फ्लॉरिना येयलोलें म्हाजे वत बसोन बीन गेला. चड तेंपान येयलो न्हू सारकें शूट करून देखून मेळना म्हाका. चेहऱ्याचेर रिएक्शन चोवपा जाय आसलो तुमी फ्लॉरिनाक चोयन. ओ माय गॉड. तेन्ना म्हाका सावयोगे फोन येयलो सो हांव तेका उलोवपा बिजी जालें सावयो कडेन. सो कांय शूट करूं मेळना म्हाका. हांव नोको तेणें कितें शूट केलें जाल्यार कित्याक चड तेंपान येयलें म्हणटरी मागीर मामाय बीन तेका बरीं खोबरां बसोलीं आनी माय बीन सगळीं आनी चॅरी आनी तेका सोडी नासलोलो सारको. वयता तेदो आनी सॅड जायन बसोन आसलोलो सारको असो चॅरी. ते भायर रावंडाक गेलें माय मामा आनी चॅरी. मामान आज दाळ केल्या, पालक दाळ केल्या. सो आज मॉर्निंग हांवें ब्रेकफास्ट न्हू हें केलोलें पोहा केलोलो आनी आत्तां वचून सावयो ऑफलायन गेला. 12:30 जालीं. तो आय थिंक 1 hour येयलोलो. मागीर उलयताय मिगे नॉकटू हांव मातशें बडबड जाता न्हू मिगेलें. सो आतां सावयोय बीन 2 पाट ऑनलायन येता बरें जाता तेकडेन उलोवपा. आनी हो मंथ म्हणटा आमगे मंथ म्हणटरी आनीक बस जाता. येताय दिसता रामेडे तुमकां. एचे हाय गाइस. चलो सी लुक काटा ती गेली येता. एचे माय चलो कोण येयलोले? फ्लॉरिना येयलोले. तेचे मामान पालक दाळ केलोली आनी लेपो फ्राय. सो कमेंट्स ऑफ द डे आयचे. सो गायज हेचे च्या पिता गॅलरी येयलोलें मातशें. आतां न्हिदलो उठोला आनी हिंग मातशें येयला गॅलरी मातशें वारें येता काय म्हण. मातशें वगत बसोता च्या पिता आनी मेळटा म्हाका. गिव dinner. Give. इवनिंग टायम न्हावोन धूप घालपाक बसलोलें. कोटी हें कोन्न दवरलें आनी हिंगा चॅरी येयला. होचोय चॅरी मातशें न्हू आमगे भिता उज्या बीन एशें कोन्न. सो मातशें पयसू रावता तो. हाय गायज हेचो मगे क्रेविंग सॅटिस्फाय कोत्ता. पिझ्झा आनी पास्ता ऑर्डर केला. हें चिकन लापिनोजासून. कित्या म्हगे मूड तुमकां सांगिल्लो न्हू हांवें मातशें बरें नासलो म्हणून. सो पिझ्झा ऑलवेज मेक्स मी हॅपी. सो तेका लागून सो आतां हांव आनी बेबी आमगे पिझ्झा टायम एन्जॉय कोत्ताय. ओके माय मेळ तुमकां. हाय गायज हेंचो विडियो एंड घेता हेंचोय आनी धाकटोसो जालो तो व्लॉग. चोडूय शूटूय करूं मेळना म्हाका. फ्लॉरिना गेलें कांय क्लिप केल ना. सो सॉरी तुमी हांव जाणा म्हाका कमेंट्स येताय तेका लागून बीन जायतो म्हूण हांव मीस कोताय म्हूण फ्लॉरिना म्हगे व्लॉग्सां बीन. तेंय फाटीं दिसान बोरें नासलोलें आनी सगळें मेस्ड अप जालो तेगेली लायफ सगळी. पूण ते दिसा येयलो म्हूण म्हाका बसोन मातशें उलोवपा देखून मेळ्ळो ना तेकोडें. तें मातशें हें जालें म्हाका कित्याक तेच टायमार सावयोय ऑनलायन जालो आनी सगळें हेंच जालें. उलोवपा देखून मेळ्ळो ना बीन म्हूण. नेक्स्ट टायम येतो तें आतां हय. आनी सो व्लॉग एंड कोता. Do like, share, comment and please do subscribe to our YouTube channel. Okay guys, bye, love you all, see you in my next vlog.